मोठो विशय इश्यू जो आसा तो सांद्रे मतदारसंघात तशेंच गोंयांत 3 कडेन रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदताले ते म्हणजे एक मयें, दुसरें नेवरा आनी तिसरें सालजोरा. ह्या रेल्वे स्टेशनाचो जो क्वेश्चन आसा तो एलक्यू आसा तो आमी घातलेलो आयज आनी एलक्यूचो रिप्लाय आमी एक्सेप्ट केल्ले की एलक्यूचो सारको रिप्लाय आमकां मेळटलो म्हणून. आनी जो रिप्लाय हो आयज दिल्लो आसा हो रिप्लायान म्हटल्यार जे कोंकण रेल्वेन दिला तेच कॉपी पेस्ट केला आनी तेच हांगा मांडला. आतां ह्या रिप्लाया प्रमाणे ते म्हणटा की 98च्यान 9 रेल्वे स्टेशनां जालीं आनी एक एडिशनल रेल्वे स्टेशन लोलयें हांगा हाडलें. 10 टोटल रेल्वे स्टेशनां जालीं आनी ते जावन आतां आमी रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता. सो आमी एक हांवें क्वेश्चन घातलेलो तो म्हणजे सिंपल आसलो की डेटा तुमचो कितलो आसा, कितले पॅसेंजर येता, कितले रुटीन ट्रेन्स आसा ज्यो रुटीन ट्रेन्स येता वयता, जो कमर्शियल एक्टिविटी जावं पॅसेंजराक लागून यूज जाता. सो हेजो जो डेटा जो आसा तो मिनिस्टर जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा हेजे कडेन कांयच डेटा ना. तो घुवणोवन ज्यो गजाली सांगता आयज खंय ना खंय एक मॉविन गुदिनो सिनियर मोस्ट लिडर सिनियर मिनिस्टर आमी सांगपाक शकता. पूण अशें दिसून येता की ताका कांयच नॉलेज ना, ताणें कांयच ती स्टडी करूंक ना. तो फक्त ताका पेपर कितें दिल्या तें वाचता. आनी जेन्ना आमी दुसरो क्वेश्चन घेतलो तो म्हणजे इतले लागीं आमकां नेवरा रेल्वे स्टेशनाक सामकें लागीं म्हणजे कारांबरीम रेल्वे स्टेशन आसा 6.1 किलोमिटर. तो सांगता थंय हॉल्ट जाता आनी कितें जाता म्हणून. हांव सांगपाक सोदतां की आमी लोकलां कडेन विचारलें, आमचे जे टॅक्सी भाव आसा ते विचारले, ट्रेन ऑपरेटर विचारले की हांगा जे करमरी रेल्वे स्टेशन आसा थंय सामक्यो कमी रेल्वे थांबता आनी चडश्यो मडगांव वचून थांबता. आतां हितून जेन्ना तुमी पॅसेंजरांक लागून फॅसिलिटीज दिवपाक सोदता म्हणटा तेन्ना करमरी रेल्वे स्टेशन इतलें लागीं आसून पासून तुमी थंय हॉल्ट कित्याक दवरना हो एक व्हडलो प्रश्न. आनी तितून मागीर सीएमान रिप्लाय केले की हॉल्ट करपाक लागून तूं एक लेटर कर. आयज म्हाका बरें दिसता की सीएमान अशें म्हटलें म्हणून, कित्याक आयज हितूनच दाखोवंक शकता की तुमचो आमदार जो बीजेपीचो आसा कुमारजुंव मतदारसंघाचो तेणेन आजून पर्यंत हो आपणाच्या लक्षांत हाडूंक ना आनी सीएमाक सांगूना. कित्याक तुमी म्हणटा डबल इंजीन सरकार आनी तेणेन म्हाका सांगलें हांव ताका लेटर करतलो निश्चितपणे. पण दुसरे जो मेन विशय आसा तो म्हणजे आमचो नेवरा रेल्वे स्टेशन हाडपाचो. आतां आमी बींग अ लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी हो म्हाज्या गांवांत रेल्वे स्टेशन येता, ही जी लेटर आसा ही लेटर जो युनियन मिनिस्टर आसा वैष्णवी ताका आमी हें लेटर बरयलें. त्या लेटरान आमी आमचे ऑब्जेक्शन्स जे आसा ते टोटल ऑब्जेक्शन मांडले. कित्याक जो इको सेन्सिटीव एरिया आसा आमचो खाजन शेती आसा थंय तुमचो थंय EIAचो हें आसा कांयच केल्लें ना. तुमी आयज रिप्लाय दिला तितून तुमी म्हणटा की 1998 जाल्लें आनी तेजे नंतर आतां कांयच सांगलेलें ना. कितले सर्वे नंबर वयतले, कितले सर्वे नंबराक लागतले, खंय खंय हो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा हें कांयच सांगलेलें ना. लोकल विलेज पंचायत जी आमची नेवरा विलेज पंचायत आसा ह्या विलेज पंचायतीक मातूय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, आमच्या ग्रामसभेन घातलेलें ना हो विशय की येदो व्हडलो रेल्वे स्टेशन येता म्हणून. आतां हें जें ऑब्जेक्शन आसा जें रेजोल्युशन आसा तांचो रिप्लाय आयला तितून एकूच ऑब्जेक्शन येयला म्हणटा तें आदुसी मंडूर विलेज पंचायतीचें. पण आदुसी मंडूर विलेज पंचायत तशेंच आमचे नेवरा विलेज पंचायतीनूय एका रेजोल्युशन घेतला. तुमी पळयता आसतले हांगा सगल्यांची सिग्नेचर आसा लोकल जितले आसा जे ग्रामसभा प्रेजेंट आसले त्या टायमार ते सगल्यांच्यो सिग्नेचर्स ह्या मेमोरेंडमाचेर आसा. आनी हें रेजोल्युशन आमी मिनिस्टरांक तशेंच सीएमाक सगल्यांक सबमीट केल्लें आसा. आतां ही इतली रेजोल्युशनां इतली कॉपीज तुमी सालजोराचे पळयता, सालजोराय तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन रेज केलें. ऑब्जेक्शन रेज करून तेंच्यांनी हें मिनिस्ट्री आनी जो डिपार्टमेंट आसा हेंकांय पावयलें. प्रायम मिनिस्टराक पासून आमी हें लेटर केल्लें आसा ओपोज करपाक लागून. तशेंच कोंकण रेल्वेचो MD चेअरमॅन आसा हेंकां लेटर केल्लें आसा. सीएमाक डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंकांय हें लेटर केल्लें आसा. म्हटल्यार खंयचीच जे डिपार्टमेंट आसा जावं खंयचेच हें आमी पोस्टल केल्या स्पीड पोस्टाच्या थ्रू धाडलेलें आसा. आतां खंयचीच आमी डिपार्टमेंटां सोडूं ना, खंयचीच आमी मिनिस्ट्री सोडलेली ना आनी खंयचोच जो मिनिस्टर आसा कोणाक खंयचें हें लागता तेका कोणाकूच सोडूना, सगल्यांक आमी लेटर केलें. आतां तुमी पळयता गोंयभरांत सरकार म्हणटा की सरकार तुमच्या दारी, सरकार तुमकां लागून आसा, गोंयकारांक लागून आसा. डबल इंजीन सरकार, अंत्योदया तत्व, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय ही सगळी भाशणां आनी सगळी जी तत्वज्ञानां आमकां सांगपाक सोदता आनी अशें प्रमोट करपाक सोदता की गोंयकारांक लागून सरकार आसा, गोंय राखपाक लागून सरकार आसा आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून सरकार आसा. आनी जेन्ना
लास्ट असेंब्ली सेशनान जो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत जो आसलो तेणें स्टेटमेंट केलो की तुम्ही तुमचे कितें ऑब्जेक्शन आसा ते तुम्ही मांडचे हे तुमच्या पंचायती थ्रू जावं तुमच्या थ्रू हे लेटर येवपाक जाय ते येयले म्हणून तुका आमी डिस्कस करतले आमी वयर घालतले आनी लोकांक कितें जाय ते करतले आनी आयच्या विधानसभेच्या सेशनान आनी क्वेश्चन आराच्या टायमार एक यू टर्न म्हणटा तो आमचो दोतोर प्रमोद सावंतान मारलेलो आसा जशें पयलू यू टर्न मास्टर मनोहर पर्रेकर म्हणटाले तसो आतां यू टर्न मास्टर दुसरो जाल्लो आसा तो म्हणजे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज खूब वायट दिसलें कित्याक जे ग्रामसभेक आमीच नासले रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाचेच लोक नासले ते ग्रामसभेक सगळे पक्षाचे लोक आसले गोंयकार म्हणून येयल्ले गोंयकारांनी ग्रामसभा रिप्रेझेंट जाल्ली आनी तो पावर जो आसा हो संविधानान आमकां दिल्लो आसा हांव एक ग्रामस्थ नेवरा गांवचो आनी त्या ग्रामस्थाच्या नात्यान हांवूय थंय प्रेझेंट जाल्लो हांवेंय लोकांक एक्सप्लेन केलें की कितें हांगा करपाक सोदता आयज सीएम दिशाभूल करपाक सोदता की आमी ट्रॅक घालतले आमी क्रॉसिंग स्टेशन घालतले आनी नाका जाल्ली खबरी सांगता पण जो तेंचो रिप्लाय आसा त्या रिप्लायान तेंच्यांनी क्लियर कट सांगला की पॅसेंजर काम कमर्शियल एक्टिविटीज ह्या जो कोंकण रेल्वेच्या थ्रू जातली आतां कमर्शियल एक्टिविटीज म्हटल्यार कितें आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयभरांत कोळसो हाडटा कोळशाचे जितले लेन देन जाता आनी कोळसो खंय खंय पावयता हे व्हडलो प्रयास आसा खंय ना खंय गोंय कोळशान सारको बुडोवपाचें कित्याक फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ गोंय सोंपोवपाचें कोळशान कित्याक आयज सीएमान तेंय स्टेटमेंट करना जेन्ना युरी आलेमान ताका क्वेश्चन केलो की तुवें तशें जाल्यार तुवें बरोवन दिवचें म्हणून आनी एक तुजो से दिवचो की हांगा कोर्स हाडची ना म्हणून सो हितून क्लियर कट अशें कळटा की बाबा जो सीएम आसा आयज गोंयकारांच्या मातूय पडले ना तो खंयचोय गोंयकार आसूं कितेंय आसूं खंयच्याय जो बीजेपी हांव आनी एक सांगपाक सोदता की बीजेपी कार्यकर्त्यांक सांगूंक सोदता आयज तुमची पासून व्हॅल्यू जी आसा ती कांयच दवरिल्ली ना एक व्हॅल्यू आसता आनी तुमचो जो विचारधारणा आसा तो तुमकां कितें दिसता की आपणाच्या गांवा खातीर कितें बरें ते पासून दवरिल्लें ना सो आयज जो सरकारान जो डिसिजन घेतला आनी तो सांगता की आमी हे येवपाक जाय लोकां खातीर आसा जेन्ना करमय रेल्वे स्टेशन 6.1 किलोमिटर डिस्टन्साचेर आसा थंय हॉल्ट जायना रेल्वे आनी तुमी हाडून नेवरा हाडपाक सोदता आनी तितून म्हणटा आमी फक्त क्रॉसिंग दवरतले म्हणटा क्रॉसिंग दवरतले ताजो आदारूय काय ना आमी मातूय विश्वास करपाक शकना कित्याक आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा तो नंबर 1 फोटींग सरकार जाल्लो आसा फोटींग फंडाची जी हद्द आसा ती पार केल्या आनी तेकाच लागून डबल इंजिनाच्या नांवान गोंय विकपाक सोदता थंय सीएम वचून सेंटराक वचून सेंट्रल युनियन मिनिस्टराक मेळलो थंय ताणें कितें भासाभास केली म्हाका दिसता तो कित्याक गेल्या त्या असेंब्लीन एक हें आहलें आनी आयच्या असेंब्ली सेशनाक डिफरंटूच जो पॉयंट आसा सीएमाचो तो डिफरंटूच जालो आनी आयज ताणें डायरेक्ट स्टेटमेंट केलो की हें येवपाक जाय लोकांक लागून जाय अरे लोकांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेतलो आयज लोकांक मातूय कॉन्फिडन्सान घेयनासतना नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हो सरकार हाडटा आतां कालूच आमी ओल्ड गोवा गेल्ले ओल्ड गोवा आमचो युनेस्को सायट जी इंटरनॅशनल जो आमचो चर्च आसा सेंट फ्रांसीस झेवियराचे त्या सायडीक असो एक प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता तो प्रोजेक्ट म्हटल्यार मॉलिंग प्रोजेक्ट आतां तेजी हांवें कॉलिंग एटेन्शन घातलो तो आयज येवंक ना पूण हांव एक सांगपाक सोदता आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा ह्या बीजेपी सरकाराची जी धारणा आसा ही सारकी वायट हितून पावल्ली आसा तांकां गोंयकार कसो जगता कसो हें जाता तें पडलेलें ना आनी नाका जाल्ले प्रोजेक्ट म्हटल्यार कोळशाक लागून हो असले प्रोजेक्ट जे आसा ते हांगा हाडपाक सोदता आमची खाजन शेती जी रिवायव करपाक आमी खूब प्रयास करता आयज खंय ना खंय तीच शेतीन कितें जातलें फुडें कितें वाडयतलो तो म्हणटा कितें आनी एक्विजिशन जावचें ना एक्झिस्टींग एक्विजिशन आसा तेजेर हें करतले मात हेंचेर विश्वास तरी कशें करतले आयज लोकांनी चिंतपाक जाय हेचेर आमी विश्वास करपाक शकता ह्या बीजेपीचेर आमी विश्वास करपाक शकता ह्या मेजॉरिटीच्या दमार म्हटल्यार जे आमदार काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेले तेजी आनीक डबल मेजॉरिटी जाली मेजॉरिटी आसली तेजी आनीक डबल मेजॉरिटी जाली आनी ह्या मेजॉरिटी दमार हे दादागिरी करपाचे हितून पावल्ले आसा जो सालाजार जावं डिक्टेटरशीप म्हणटा पळय त्या लेवलाचेर पावल्ले आसा हेच्या पयलीं तरी कितें सजेशन जातली डेमोक्रेसीन आमकां सजेशन्स ऑब्जेक्शन्स ही मांडपाक मेळटाली इतले तरी स्टेटमेंट करूंक शकताले की बाबा आमी कितें आसा ते विचार करतले उलयतले म्हणून मात तो केल्लो ना हितून कळटा की आयज तांकां आमचो करेल ती पूर्व दिशा हो जो तकलेन घातलेले आसा ही बीजेपी सरकारान जे तकलेन घातलेले आसा आयज हो सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा आनी हांव निश्चितपणे सांगता
बिंग अ लोकल MLA ऑफ सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी हेच्या पयलू जो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले आमचो मरिना प्रोजेक्ट हांगा नावशी विलेजीन तो आमी होल्डार दवरिल्लो आसा. आमी हायकोर्टान वचून तेजें पेटिशन घातलां आनी फाटीक लागून तो बंद दवरिला. आतां तितूनय प्रयत्न खूब चालू जाले आनी आयजूय आमी परत सांगता की आमचो गोंयकार आनी आमचे सानंद्रे मतदारसंघाचे लोक एकटे जातले, एकजूट जातले आनी हो आक्रोश तुमकां पळोवपाक जावची ना. हेच्या पयलू पासून कितलेशे आवाज जो आसा तो आमच्या दोंगरेकारा थ्रू, नेवरेकारा थ्रू, आक्षीकारा थ्रू हो जाल्लो आसा आनी हो आवाज जेन्ना जातलो तेन्ना ऑल ओव्हर गोवा जातलो आनी ऑल ओव्हर गोवा तुमकां भार्गाक पडटलें. तुमी लायटली घेवनाका कित्याक आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून. ऑपोजिशन आसा मात तितलोच आमकां दमदम आसा की गोंयभरान आवाज करपाक. तुमचे जी फोटिंगपण आसा ही गोंयकार पळयता. तुम्ही कशें फोटिंगपणां एसेंब्लीन सांगता, कसो तुमचो मिनिस्टर फोटिंगपणां सांगता, कशें तुमच्या मिनिस्टराक मात पासून खबर ना, हे कशें चल्लां पळय हे सगळे गोंयकारांक पळयता. आनी ताका लागून मुद्दमूच ताका प्रश्न केलो की तुका खबर आसा की करमय रेल्वे स्टेशनार कितल्यो ट्रेनी थांबता काय म्हणून. मात हेजे कडेन एकूय जाप ना. सो हे क्लियर कट कळटा आनी तुमचे जे खतखते जाला आनी बदखते जाला पळय हे तुमचेच जे मिनिस्टर आनी तुमचे जे MPs आसा हे उलोवन दाखयता पळय हितून सारकें क्लियर आसा की बाबा तुमची नया सामकी डुबपाची आसा म्हणून. सो हांव आनी एकदां सांगपाक सोदता की आमचे नेवरेचो जो आसा नेवरेकारांची आमी मिटींग घेतले, लोकल सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेतले आनी हेजेर आमचो निशेध जो आसा, आमचो जे एजिटेशन आसा, आमचे जे प्रोटेस्ट आसा हेजो फुडें आमी कशें वचपाचें ते पासून आमी सांगतले. पूण एक सांगता, हो आमी प्रोजेक्ट हाडपाक दिवपाचे ना. आमी हेजो पूर्णपणे विरोध करता आनी विरोध करतले. आमकां जाय की लोकलांक कॉन्फिडन्स, लोकलांक मात बसून चाललें ना. एक क्षणान तरी म्हणपाक जाय सीएमान की आमी लोकलां कडेन वचून उलयतले, आमी कोंकण रेल्वेचे हांकां वचून सांगतले की हो प्रोजेक्ट बेनिफिशियल आसा म्हणून आनी कितें पॉयंट्स आसा हे तरी सांगपाक जाय आसलें. मात ती पासून कर्टसी बिंग अ चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा ती पासून कर्टसी जी आसा ती सीएमाक येयल्ली ना. सो आयज आमी डिक्लेअर करता की गेम इज ऑन. तुमकां दिसता तुमी हाडपाक शकता आनी आमकां दिसता आमी सोल्जर कशे ह्या प्रोजेक्ट अगेन्स्ट वचपाक लागून स्ट्रेट फॉर सांगता की आमी नेवरेचे जावं आदुसी मंडूर जावं हांगासान ही एंटायर स्ट्रेच जो आसा तांकां हो प्रोजेक्ट लागता आनी ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करपाक लागून हांव तांच्या सगळ्या आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाच्या जनते वांगडा आसा. तशेंच बाकीचे रेल्वे स्टेशन हांव तांकांय उलो मारता, जावं ते मयाकारांक जावं ते सालदोरकारांक तांकांय उलो मारता. ही फायट जी आसा ही फायट स्ट्रॉंग करपाची गरज आसा. हो आवाज जो आसा हो आवाज स्ट्रॉंग करपाचो गरज आसा आनी हो आवाज आमी मोठ्या प्रमाणान व्हरपाचो गरज आसा. कित्याक आयज हो सरकार निग्लेक्ट करता गोंयकारांक. तो खंयचोय गोंयकार आसूं, तो खंयच्याय पक्षाचो गोंयकार आसूं, तांकां निग्लेक्ट केल्ले आसा. ते फक्त दिसता तांकां कितें पयशांच्या नांवार आमी कितेंय करपाक शकता म्हणून. मात आयज तांकां दाखोवपाची गरज आसा की आमी गोंयकार जिते आसा म्हणून. गोंयकार हो आवाज फुडें व्हरपाक शकता म्हणून आनी तो एजिटेशन जे जातलें ते मोठ्या प्रमाणांत जातलें. आनी हांव प्रत्येक गोंयकारांक उलो मारता की जेन्ना एजिटेशन जाता तेन्ना प्रत्येक गोंयच्या काना कोपऱ्यांतल्यान लोक येवचे. कित्याक ही जो झूज आसा हे फक्त नेवरेकाराचे, मयाकाराचे जावं सालदोरकाराचे आसचिना, हे प्रत्येक गोंयकाराचे आसतले. गोंयकारांचे प्रत्येक जो कोळसो जो येतलो तो ताजो रेडियस आसता ऑलमोस्ट 5 किलोमिटर्स आसता आनी जेन्ना लंग्सान आनी भितर वयता तेन्ना कितलेशे प्रमाणान डिजीज जाता. ऑलरेडी तुमी मुरुंगांव वचून पळया कितले जाणांक कितें कितें जाल्लें आसा ते. हेल्थ रिपोर्ट्स आसा, कितल्योशे हेल्थ रिपोर्ट्स आसा तितून पासून सांगलेलें आसा की कितलेशे जाणांक खंयच्या कॅन्सर जाता, बाकीचे डिजीज जाता म्हणून. सो हो ही जी लढा आसा ती फक्त नेवरेकारांची न्हू, ही लढा जी आसा ती प्रत्येक गोंयकाराची आसा. आनी ज्या ज्या गोंयकारांक दिसता की हें गोंय उरपाक जाय, आमचो जो मायभूची गोंयची आयडेंटिटी उरपाक जाय, त्या प्रत्येक गोंयकाराक फुडाकार घेवन फुडें येवचो. आमी आमची डेट आउट करतले, केन्ना कितें आसा तें आमच्या लोकांक फुडारान घेवन आमी ते आउट करतले सांगतले आनी सगळ्यां कडेन मागता की तुमी ताका सपोर्ट तेको दिवचो म्हणून. विरेश बाब, एक सोशल मिडियाचेर पोस्ट व्हायरल जाता विथ एक्स MLA ऑफ सांतंद्रे आनी नेवरा पंचायत. तेणी सीएमाक प्रपोज म्हणून रेल्वे स्टेशन एक हे लेटर दिला म्हणून. सो ती फॉर एवर फोर्ट पळय कशें आसा तें हांव म्हणटा की लास्ट टायम जेन्ना सीएमान एसेंब्लीन एश्युरन्स दिल्लें की आपूण हेजेर ऑब्जेक्शन तुमी दिलें नाल्यार आमी हेजे फुडें व्हरतले आनी हेजेर तोडगो काडटले म्हणून. पूण जेन्ना हो एक्स MLA फ्रांसिस्को सिल्वेरा अलॉंग वीथ थोड्यांक घेवन गेलो
आनी हांव नोको कितें तेणें सबमीट केलां आनी कितें करूं ना तें म्हाका तरी खबर ना, पूण तें केल्या नंतर आयज तो स्टेटमेंट तुमी हें पळोवपाक शकता की आयजो स्टेटमेंट कितें आसा. आयजो स्टेटमेंट सीएमाचो क्लियर कट आसा की आमकां जाय म्हणून, आमकां हाडपाक जाय म्हणून, बेनिफिशियल लोकांक आसा म्हणून. अरे लोक कोण? हे सायनी मारले ते लोक न्हू, हे लेटरान ज्यो कंप्लेनी केल्या ते लोक न्हू, ते कोण? ग्रामसभेक अनॉमस म्हणजे एकट्यान बसून म्हणोना की आमकां रेल्वे स्टेशन जाय म्हणून. आनी म्हाका दिसता सगळे प्रेस भाव आसतले थंय एकट्यान बसून म्हणोना की आमकां हांगा रेल्वे स्टेशन जाय, आमकां जाय हे हो जो एरिया हो सेफगार्ड उरलेलो, ही खाजग शेती आसा ती सेफगार्ड उरलेली. आयज थंय इतले बर्ड्स येता जे मायग्रेटेड बर्ड्स, इंटरनॅशनल मायग्रेटेड बर्ड्स हांगा आमच्या नेवरा गांवांत येता आनी थंय एंडेंजर्ड स्पिसीज, रेअर स्पिसीज बसून आसा. आतां थंय किंगफिशर जे आसा, रेअर किंगफिशर ते बसून थंय आसा. आनी इतले आसून बसून आयज सरकार मातूय पळयना, कांयच रिसर्च करिना, कांय स्टडी करिना, कांय डेटा घेयना आनी तुमी म्हणटा की आमी रेल्वे स्टेशन हाडटले. तांकां कितें इम्पॅक्ट जातलो, ह्या मायग्रेटरी बर्ड्सांक कितें इम्पॅक्ट जातलो, ह्या नेचराक कितें इम्पॅक्ट जातलो, ह्या इकॉलॉजीक कितें इम्पॅक्ट जातलो हें कोणाक पडलेलें ना. आयज तो आदलो आमदार तो खंय आसलो जेन्ना ग्रामसभा जाली जावं तेन्ना जेन्ना मिटींग जाली, जेन्ना ओपोज करपाचो टायम आसलो तेन्ना खंय आसलो. आयज तेणें आन्सर करपाची गरज आसा, तो बीजेपीक रिप्रेझेंट करता, तेणें सांगपाक जाय. सो अशें दिसून येता की खंय ना खंय कॉलबरेशन अशें जाल्लें आसा आनी कितें जालां तें आतां आजून पर्यंत तरी कळना की कितें रिप्रेझेंटेशन दिलां, आमकां तरी तें रिप्रेझेंटेशन पावूंक ना. पण एक सांगपाक सोदता, गोंयकार म्हणून आमी जागे आसा, गोंयकार म्हणून आमी फुडें वयतले आनी जे नेवरा गांवचे जितलो सदस्य आसूं ते सगळे फुडें रावतले. कित्याक तुमी पळयलां आसतलें ग्रामसभेक जेन्ना उलो मारलो तेन्ना कितलेशे म्हणजे नॉर्मली ग्रामसभेक लोक कमी येताले, पण जेन्ना ग्रामसभेक उलो मारलो तेन्ना कितलेशे ग्रामसभेक लोक येयले. थँक्यू. थँक्यू.